गोरो केली तो मांगणी जाता गोड गोळ्या महाराणी चोडणा असं गोरो केली ती मांगणी जाता. तुम्ही म्हटलं की त्यो सारखे दिल्या करपाक आणि योग ना. सो किती प्रोसेस आहे, खंय पर्यंत पावला? गोरो फेरेचे फॅब्रिकेशन वर्क चालू असा. We are much confident that it will come in December. Otherwise, in the first week of January. कितने दिन? 2 दिन. तो कोई fabrication करना है? कोणा में जैसे कोणा चार रुटा चल गया था, तो business रुटा, रुटा रुटा गया था. जब लेकर सोडन रायबंदर तो पुल आगे आनी आई था. सोडन रायबंदर पुल लोग. सोडन सलवादोर द मुंड ब्रिज. सोडना पासून सुरुवात लो आता सलवादोर होता. रायबंदर वो तेजे अपडेट म्हणजे आता ऑलमोस्ट जे लँड प्रोक्रुटमेंट एक्टा प्रमाणे जे आमकां जमीन घेवपाची आसली ती सेल्डेड ऑलमोस्ट कंप्लीट जाली. आता थोडेशे गोष्टी आमकां कंपलसरी एक्विजिशन करचे पडटा. म्हणजे कोण थोडे लँड ओनर पॅसेबल ना, ताका लागून आमी कंपलसरी एक्विजिशन करतले. ताका इट वील टेक अनदर 1 or 2 months. तेज्या उपरांत टेंडर फ्लोट. सो तुमची हॉर्टिकल्चरची प्रॉपर्टी आसली पळय ती सांताक्रूज मेरशे, थंय तुम्ही किती वेगवेगळे प्रयोग करपाचे असते, किती केला तुमचा? आता आम्ही फार्म चालू आहात आमचे. थंसर आमचे वेगवेगळे भाषेचे भाजी आम्ही थंसर उत्पादन करता. भेंडे मके किंवा बदाना सगळ्या गोष्टी आम्ही थंय फार्म म्हणजे डेव्हलप करून ते उत्पादन सगळे चालू आहात. आणि भाजीचे रेट जे गोंयात खूप वाढला त्याच्यावर किती काय? आता भायर जे सर्कमस्टन्सीस जे जाल्ले आहात, नॅचरल कॅलॉमिटीज जाल्ले आहात, ताका लागून थोडीशी रेट वाडलेली आहे. इट विल बी कंट्रोल. येस, आमचे गव्हर्नमेंट हिंटरलँड टुरिजम प्रमोट करपाक लागून स्पेशली मये हो एक स्पॉट घेतला. मये कॉन्स्टिट्युएन्सी एक आयडल कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा अशें म्हणून धरून सरकारान आमकां एक मान्यता दाखिल्ली आसा. 10 कोटी सेंट्रलाचो फंड आहा न्हू, तो पयल्यान पयली मय मतदारसंघाक हे करपाक यूज करपाक लागून आमच्या ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरान सुद्दां परमिशन दिल्लें आसा. त्या दृश्टीकोनासून मये तलाव जो आसा, जी सभोवताली जी एरिया आसा ती डेवलप करपाक लागून हो एक कॉरिडॉर बरो जावचो. म्हणजे मयम लेक, मागीर सप्तकोटेश्वर टेंपल, सलीम अली बर्ड सेंच्युरी सगळे एकेका कॉरिडॉरान घेवप अशें ह्या प्लॅनिंग आसा. पुराय जायना म्हणजे काम कंप्लीट जाल्लें आसा. आतां तें मयम लेक हो एकदम जुनो टुरिजम स्पॉट आसा. थंयसर जे आसलेले कॉटेजीस बीन आहा न्हू, तो 30-35 वर्सां पयलींचे आसा. ते आतां रिवॅम जर करतले आमकां कंप्लीट नवें करपाचें अशें आमचे JTTC चेअरमॅनांचे सुद्दां विचार आसा. पण ते अजून अंमलांत येवंक ना, इम्प्लिमेंटेशन जावंक ना. हे करपाचे आमचे सरकाराचे विचार ओल्ड कॉटेजीस आसात. म्हणजे 10-12-13 ओल्ड कॉटेजीस आसात. परत डॉर्मेटरी आसा आमचे, बरे रेस्टॉरंटाकूय जागा आसा, पार्कींग आसा, सगळें आसा. पण ते आतां खंय तरी रिव्हॅम्प करपाक जाय. लोक येना टुरिजम आमी गेल्या वर्सा न्हू टुरिस्ट बसीस चालू करपाक लागून प्रयत्न केले. आतां JTTC तितलो भार घेवन हे जर टुरिस्ट बशी जाहा न्हू म्हापसासून किंवा पणजे रेजिडेन्सीसून सोडटाले आनी नॉर्थ गोवा टूर करताले सबंद सुरू केल्ल्या उपरांत तेका त्यो बशी मागीर मतदारसंघांतल्या हे चारूय भार घेताले. म्हणजे विठ्ठल मंदीर आसताले भितर, मागीर पांडवास केव्स एका लामगांव आसताले, तेज्या नंतर मयम लेक येताले, सप्तकोटेश्वर येताले आनी सलीम पण आली बट सगळी. पण त्यो बशीज आतां सद्याक कितें जाला, JTTC कितें रिप्लाय आमकां दिता की आमचे कडेन टुरिस्ट अशें विलिंगनस दाखयना, दे वील ट्रॅवल बाय देर बसीस, टुरिस्ट आर गोईंग वीथ देर ओन वेहिकल अशें सांगता. आनी हें आमकां थंयसर वयर रावचें पडटा. आतां जे इनलँड टुरिस्ट येतात न्हू ते डायरेक्ट आपल्या पर्सनल वेहिकलांनीच येतात. पण प्रयत्न आमचो म्हाका दिसता अजूनय म्हाका अशें दिसता की JTTCन जर प्रयत्न चालू दवरलो, म्हणजे आमच्यो ज्यो बसीस आसताल्यो पणजेसून किंवा म्हापसा रेजिडेन्सीसून सोडल्यो जाल्यार इल्ले इल्ले टुरिस्ट आमकां मेळपाक सुरवात जातले आनी त्या स्पॉटांचेर डायरेक्ट हे लोकांक मेळोवंक शकता. पूण JTTC कडेन बसी आहा तितल्यो बसी चलता? JTTC हायर करता न्हू बसी, ते कडेन ओन ना ओन डिपार्टमेंटाच्यो बसी ना, ते हायर करताले.
हायर करून त्यांच्यानी सांगूंक जायना बाबा तुझ्या तेंच्यानी ठरयलें न्हू जाल्यार ते कितें म्हणटा आतां सद्या म्हणटा पेशंट जाय म्हणजे पॅसेंजर जायना पॅसेंजर जायना म्हणून जर बशीन आमी अरेंजमेंट करिना जाल्यार ते जावचे ना स्टॉप जातले खंय तरी टूर पॅकेजीस आसा अजुनूय आसा ती सिस्टम आसा अजुनूय पण ते जी टी सी इम्प्लॉय करपाक जाय प्रमोट करपाक जाय ते केले जाल्यार टुरिस्ट थंय वाडोवंक शकता.